Parsim resident Gurudas Pandey has asked the PWD and local MLA to take immediate steps for the hot mixing of deteriorating Parsim road, which has become a dangerous for riders. Echoing the concerns, Sanjay Kole stated that not only Parsim but several roads across Mandrim constituency are unsafe, demanding that the traffic police and the RTO should stop imposing fines and collecting road tax until repairs are completed. कित्याक गाडयेचे चॉकअप सर मोडटा आनी कितें मोडटा हे गाडयांचो घडा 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 गाडये मोडत आसा आनी प्रत्येक जाण हांगासर एक्सिडंटाच्या हेतूनसून वावुरता प्रत्येक दिसा कांय ना कांय जाता कोण ना कोण पडटा हेवटेन तेवटेन रस्ते हे जाले आहा रोड भाग जो आसा पारशाचो तोच आजून पर्यंत कितें दवरलो म्हाका कांयच कळना अंडर केबलिंग जे आसा ते तुमचे जाल्लेले आसा आतां एक सायड जाल्लेली आसा ती एक सायड तरी तुमी घेवन ती फुडें सरा आनी डांबरीकरण करून आमकां बरे पर्यंत दिया कित्याक आज आमी पळयता की पावसान तुमी कशी हालत जाली आमच्या पार्शेकारांची आतां पावस सोंपलो तर आतां तुमी बेगींतले बेगीन हे रस्ते जे आसा तुमी परत रिपेर करून आमकां दिवचे जेणे करून आमचे गाडये आमी जे आहा ते सगळे सेफ जातले आज तुमी पळयता प्रत्येक जाण ह्या रस्त्या खातीर कंटाळो आसा खूब एक वर्स जालें आमी हे रस्त्या पासून दगदगलेले आसा आनी पार्शे गणेशोत्सव हालीं जाल्लो ते गणेशोत्सवान ताका बऱ्यापैकी हांगासर डागडुजी केली आनी डागडुजी केल्या उपरांत तेंच्यांनी बऱ्यापैकी गाराणें सुद्दां ह्या रस्त्या खातीर घातलेलें आसा हे रस्ते तुमी बेगींतले बेगीन फुडले वर्स गणपती येवच्या पयलीं ते बरेपैकी रस्ते जावचे म्हणून तेंच्यांनी सुद्दां हे गाराणें घातलेलें आसा लोक त्रस्त जाल्लेले आसा मागता ह्या आमदारा कडेन ह्या भागाच्या आमदारा कडेन आनी कन्सर्न डिपार्टमेंटा कडेन की तेंच्यांनी हे बेगींतले बेगीन हे पारशांतले रस्ते फक्त पारशांतलो रस्तो हो आमचो डॅमेज जाल्लो आसा हो तरी रस्तो तुमी फुडें सरान बेगीनतल्या बेगीन डागडुजी करून आमकां रस्तो सुरळीत करून दिवचो मोरजे मांद्र्या आसव्या आगावाड्या पारशा जाल्यार सामकोच रस्तो पिड्ड्यार जाल्लो आहा आमचे बाबडे सगळे मेन लिडर आसले आमचे ते सगळे आड्डान वाजले हे गव्हर्मेंट कित्याक रस्तो करिना काय आमकां लोकांक कळना चवथ लोकांनी कशी तरी काडली लोकांनी आनी देवान तांकां सगळ्यांक वाटयले कित्याक हे व्हण्यांनी अशें ते व्हणे आहा न्हू हे रस्तो जो पिड्ड्यार जाला कोण बाबडो एटॅकाचो आहा मनीस हॉस्पिटलान व्हरता म्हणसर तो जाग्यारूच मोडटलो गाडयेनूच मोडटलो आतां गव्हर्मेंटा कडेन मागता हे जाता इतको बेगीन रस्तो हे सारको करा नाल्यार कितें करा आतां हे आमचे टॅक्सी चलता न्हू टॅक्सींचे हे मेंटेनन्स कोण करतलो तुमी गव्हर्मेंट टॅक्स घेतात म्हण तुमी हो टॅक्स नाल्यार टॅक्स माफ करा जो मेरेन रस्तो सारको येना तो मेरेन टॅक्स माफ करा आमकां टॅक्सीकारांक हां आमी खंयचें मेंटेनन्स करपाचें टॅक्स भरपाचो काय मेंटेनन्स करपाचें गाडयेचे हे विनाकारण रस्ते तुमी सारके करा मागीर टॅक्स घ्या तुमी जो मेरेन रस्ते सारके करिना तो मेरेन गाडयेचे खंयच्याच टॅक्स घेवपाचें ना सगळो टॅक्स माफ करा हां कित्याक तुमी हे करता लोकांक हेचेर खेळटात तुमी हां जाता इतको बेगीन करा नाल्यार आमी टॅक्स भरचे ना गाडयेचे बाबडे कशें चलयता गाडये आनी कोण इस्कॉलान वयता पांव वयता तांकां पडले जाल्यार कोण जबाबदार हो कोण गव्हर्मेंट सारकें करून जाल्यार भुरग्यांक हात पांय मोडले जाल्यार कितें करपाचें तुमी टॅक्स घेतात सगळे करतात आनी हे रस्ते कित्याक करिना जो मेरेन रस्तो सारको करिना आमचे टॅक्स घेवपाचो ना सगळ्याच खंयच्याच गाडयेचो टॅक्स घेवपाचो ना आनी ट्राफीक पुलीस वतात थंय रावता आनी तांकां फायन घालता आतां कोणूय इस्कॉलाच्या भुरग्यांक हाडूंक वयता ट्राफिका पुलिसांक पळोवन भिवन ते व्हण्यान पडले जाल्यार ताका जबाबदार कोण जो मेरेन रस्तो सारके करिना ट्राफिकान एकट्याक फायन करून दिवपाची ना फायन कोणीच भरपाची ना आख्या गोंयकारांच्या लोकांक सांगता हांव पळय आमकां गोंयकारांक आमकां भडको नाका गव्हर्मेंटाक सांगता सीएमाक सांगता रिक्वेस्ट करता गोंयच्या लोकांक भडको नाका गोंयकार आमी स्वाभिमानी हां अशें आमकां हें करूं नाका नेपाळान जाला नेपाळान पळय कितें जालां तें नेपाळान घडलां तशें करूंक दिवं नाका एकदां लोक उठात न्हू सगळ्यांक पोटली फाटली घेवन सगळ्यांक भोंवचें पडटलें तेका लागून रिक्वेस्ट करता गव्हर्मेंटा कडेन आमच्या पोटाक तुमी दिवं नाका रस्ते सारके करा लोकांक त्रास जावंक जायना हे रस्ते सारके जो मेरेन करिना तो मेरेन खंयच्याच गाडयेचे टॅक्स घेवपाचे ना आनी कोणाक फायन दिवपाचे ना ट्राफीक पुलीस रावपाचे सेफ्टी लोकांक सेफ रावंक जाय म्हणून ट्राफीक पुलीस रावपाचे फायन कोणाकूच घेवपाचे ना फायन जो मेरेन रस्ते करिना सारके तो मेरेन